आमकां सादारण 12:52 कॉल आयले आनी आमी तुरंत टर्नआउट केलो. टर्नआउट घेवन हांगा पळयता जाल्यार धुंवर भायर सरतालो वयल्यान. आमी भितर गेले, दार ओपन आशिल्लें, दार ओपन कोणी केल्लें. पयलेच आमचे पुलीस पर्सनल आसले हांगा पावल्ले, सो तेंच्यांनी ते पयलीं ओपन करून दवरलेलें दार. सो आमी भितर गेले, भितर वचून तो कंप्लीट उजो पालयलो, कंट्रोलान हाडलो आनी मागीर त्या ओनराक आमी आपोवन तांकां तेचे कितें गार्मेंट्स आसले म्हणटा ते डॉक्युमेंट आसले त्या आलमारी, ते आलमार आमी ओपन केली आनी तेंचे सगळे जे गोल्ड आसले पळय ते गोल्ड तेंचे वाटयले आनी ते जळोवंक दिवना. गोल्ड प्लस फक्त एक कॅश तेजी थोडी आशिल्ली पळय ती थोडी जळ्ळे तेजी. सादारण कितले लॉस जाला? सादारण तेजे 5 लाखा वयर लॉस जातले. उजो कसो लागलो? आतां उजो कसो लागलो हें सांगूंक शकना आमी, कित्याक आमचे सिनियर ऑफिसर श्री अशोक परब साहेब येतले, ते इन्स्पेक्शन करतले, तेच्या उपरांत ते रिपोर्ट दितले.